सेकंड डे ऑफ बजेट सेशन की सांगतली पळय आयज सेकंड डे ऑफ बजेट सेशन आसलो आनी आमकां एक्सपेक्टेशन खूब आसली पूण तुमी पळयलां आसतलें जो यू टर्न सरकार आयज दिसून येता आनी बायपास करपाक सोदता तेन्ना म्हाजो क्वेश्चनार आसलो तेन्ना मिनिस्टर फॉर टुरिजम मिस्टर रोहन खावटे तेंच्यांनी अशें दाखोवन दिलें की बाबा आमी सगळे सारके आसा म्हणून म्हळ्यार पंचायतीक बायपास करता जो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा ताका बायपास करता आनी तुमी कितें एक हाडपाक सोदता म्हणल्यार एक तुमचो स्ट्रक्चर हाडपाक सोदता आनी फक्त डेव्हलपमेंटाचें नांव सांगता म्हणल्यार डेव्हलपमेंटाचें नांवान तुमी कितेंय करतले काय कितें म्हणल्यार कांयच तुमकां जें डॉक्युमेंटेशन सारकें जाय हें डॉक्युमेंटेशन कांयच ना सो असो हो सरकार जाल्लो आसा आतां काल तुमी पळयलां आसतलें रेल्वे स्टेशन म्हणटा वेन देर इज ऑपोजिशन फ्रॉम लोकल्स ग्रामसभेचें ऑपोजिशन आसा लोकल सगळ्या लोकांचें ऑपोजिशन आसा तरी पूण सरकार म्हणटा आमी हाडटा रेल्वे स्टेशन आतां आयचोय सिनारियो सेम जालो आनी तेन्ना जेन्ना ताका सांगलें बफर झोन तें मानपाक पासून रेडी ना जेन्ना नोटिफिकेशन ताका टेबल केलें तेन्ना तें आबूज जालें म्हटल्यार हे मिनिस्टर हे मात तरी स्टडी पासून करिना ते डायरेक्ट प्रोजेक्ट हाडपाचो 16 करोड 17 करोड वॉट एवर इट इज तांकां तो प्रोजेक्ट कशे पद्दतीन हाडपाक जाय म्हटल्यार अशी परिस्थिती जाल्या आनी आयज आमी जेन्ना गव्हर्नर जो रिप्लाय आसा ताका आमी रिप्लाय सारको दिला आयज जे मेजर इश्यूज आसा गोंयचे आनी गोंयकारांचे जे बेजीक एम्युनिटीज आतां विकसीत भारत विकसीत गोंय हे स्लोगन घेवन फुडें वयता तेन्ना खंय ना खंय बेजीक नेसेसिटी पयली आसपाक जाय आनी तीच आयज गोंयांत ना जावं ते उदक जावं ते जागे जावं ते बाकीची जी हें आसा एम्प्लॉयमेंट हें सगळें बेजीक आसा हें बेजीकूच मेळना नाल्यार विकसीत आनी कशें जातलें सो हेजो जो उत्तर आसा हें आमकां उत्तर तर सॅटिस्फॅक्टरी दिसना आयज गोंयची जनतान चिंतपाक जाय की अशें भाशणां दिलीं म्हणून जाता स्लोगनाक नांव दिलें म्हणून जायना तें इम्प्लिमेंट सारकें जावपाक जाय एक्झिक्यूट सारकें जावपाक जाय. थँक्यू सर.